सोबते संगत मेळटा तिसरासा तांचे मोदेगा तिसर सोबते संगत मेळटा तिसरासा तांचे मोदेगा दितलो रावतलो तांकां संग दितलो जिवितांचे बेसावारी वते करतलो येतलो रावतलो तांकां संग दितलो जिवितांचे बेसावारी वते करतलो जेजू संगे रावो येया तुमी धावो ताचे संगे जियो येया करपा सोडो जेजू संगे रावो येया तुमी धावो ताचे संगे जियो येया करपा सोडो मोकरो धैर्य सोडो मोकरो धैर्य सोडो येया तुमी ताच्या पाया तळा येया तुमी ताच्या पाया तळा थंयसर जोगवाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा थंयसर जोगवाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां संग दितलो जिवितांचे बेसावारी वते करतलो येतलो रावतलो तांकां संग दितलो जिवितांचे बेसावारी वते करतलो जेजू संगे सोलो तासो फाटलाव करो ताच्या वेंगे नासो तासो आसरो सोडो जेजू संगे सोलो तासो फाटलाव करो ताच्या वेंगे नासो तासो आसरो सोडो जीव जोडो उर्बा वाडो जीव जोडो उर्बा वाडो येया तुमी ताच्या पाया तळा येया तुमी ताच्या पाया तळा थंयसर जोगवाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा थंयसर जोगवाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां संग दितलो जिवितांचे बेसावारी वते करतलो येतलो रावतलो तांकां संग दितलो जिवितांचे बेसावारी वते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समी आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो इंग्लिशांत एक सांगणी आसा क्लेनलीनेस इज नेक्स्ट टू गॉडलीनेस म्हणून नितळाय पवित्रपणा उपरांत मनशाक चड गरजेची नितळाय हर एक संगती आमी नितळ दवरता आमची कूड आमी नितळ दवरता आमची मुस्ताकी आमी नितळ दवरता आमचें खाण पिवचें उदक रावचें घर सगळें आमी नितळ दवरता मात्र जिवाक पीड आयिल्ल्या वेळार तो जीव सांबाळच्या खातीर म्हळ्यार कसलोच कितें म्हणटात तातूंत जिवांत द्वेश आसूं नजो म्हूण तो जिवी आमी नितळ दवरता पूण आमचो आत्मो कितलो नितळ दवरला म्हणलें सवाल नासवणवेच्यो सरसंगती आमी नितळ दवरता पूण सदां काळ उरची बाळची ग्रेस काय कित्याक आमी नितळ दवरूंक चुकता म्हणलें आज आमकां विचारया देखून आज देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां जिणी बदलून पवित्रपणाक आपोवणें दिता उलो दिता पवित्रपणाचो संतोश कितें म्हणलें दाखोवंक खुशी व्हरता खरो संतोश सदां काळ उरचो बाळचो संतोश त्या पवित्रपणा मारिफा तुका आनी म्हाका आमकां लाभता म्हणलें जाणां जावं खुशी व्हरया आनी तो संतोश आमी ओगडायला तर आमच्या पातका वरवीं ते पाताक देवा मुखार आनी एकामेका मुखार वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुत्र देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून जायतीं पातकां केल्या
ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना. सर्पदुदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां मुगसन आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. Sumia Kaklota, Sumia Kaklota, Krista Kaklota, Krista Kaklota, Sumia Kaklota, Sumia Kaklota. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापा. महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा जेसु ख्रिस्ता. महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्रात्म्या. महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या मोगळा बापा तूं जावन साहेब पवित्र आनी भाग्यवंत आनी त्या सारक्याचे आनी सरपायचे जावन तुवें आमकां रचलां पण आमच्या पातकावरीं तें भाग्यवंतपण आनी पवित्रपण आमी होगडायलां तर परत त्या पवित्रपणांत येवंक आनी जियोंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. निर्गमनाच्या पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 3 वोल्ड 1-15 पर्यंत. एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 1-15. मोइजे आपल्या मांवा जेत्रोसो मिदियानाच्या याजकाचो बकऱ्या हिंड राखतलो. एक दीस तो आपलो हिंड अरणे उतरून व्हरून गेलो आनी तो होरेबा लागीं म्हणजे देवाच्या पर्वता लागीं आयलो. थंय सर्वेस्पराचो दूत जळत्या उज्या रुपार एका जिलकुटा मदें ताका दिश्टी पडलो. जिलकूट जळतलें पूण तें लासानातलें तें ताणें देखलें. मोइजेन म्हळें, जिलकूट कित्याक लासाना? हें विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचून पळोवंक जाय. मोइजे तें पळोवंक लागीं सरतलो तें सर्वेस्पुरान पळयलें आनी जिलकुटा मदें थावन ताणें ताका उलो केलो, मोइजे, मोइजे. मोइजेन जाप दिली, आपले हांव हांगा आसां. देवान म्हळें, हांगा लागीं सरनाका, तुज्या पांयांचो वांडो काड, कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. फुडें उलोवन ताणें म्हळें,
हांव तुज्या पुर्वजांचो देव, देव अब्राहमाचो, देव इजाकाचो आनी देव जाकोबाचो. तेन्ना मोयजेन आपलें मुखामळ धांपलें, कित्याक तो देवाक पळोवंक भियेलो. आनी सर्वेस्पुरान म्हळें, हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदिरपण पळयलां. तांकां दगदितेल्या अधिकाऱ्यां थावन सुटका मेळचे खातीर तांणी मारिल्ली बोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्त घरांत थावन सोडोवंक आनी दूद आनी मोव वळत्या त्या सोबीत आनी विशाल देशाक, म्हणजे कानानगारांच्या, हित्तीतांच्या, अमोरितांच्या, पेरिजितांच्या, हिवितांच्या आनी जेबुजितांच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकलां आयलां. इस्रायेलीतांची बोब आतां म्हाका पावल्या आनी इजिप्तगार तांकां कशें दग दितात म्हूण हांवें पळयलां. तर आतां ए आनी म्हजे परजेक इस्रायेलीतांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाराव्या सरशीं धाडटां. मोयजेन देवाक म्हळें, फाराव्या सरशीं वचूंक आनी इस्रायेलीतांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव कोण? पूण देवान ताका जाप दिली, हांव तुजे सवें आसतलो. हांवें तुका धाडलां म्हूण कळच्याक खुणा ही. तुवें म्हजे परजेक इजिप्तांतली भायर काडटस तुमी ह्या दोंगरार देवाची स्तुती करतल्यात. मोयजेन देवाक म्हळें, बरें, हांव इस्रायेलीतां सरशीं वचून तांकां अशें सांगतां, तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशीं धाडलां. पूण ती म्हाका विचारतलीं, ताचें नांव कितें? तेन्ना हांव तांकां कितें सांगूं? देवान मोयजेक म्हळें, जो आसा तोच हांव. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, तुवें इस्रायेलीतांक अशें सांगूंक जाय, जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशीं धाडलां. उपरांत देवान मोयजेक म्हळें, तुवें इस्रायेलीतांक अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव, देव अब्राहमाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, हाणें म्हाका तुमचेशीं धाडलां. हें म्हजें नांव सदांकाल आनी फुडल्यो सर्व संतती ह्या नांवान म्हाका उलो मारतल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडकार. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. बापाक जावं महिमा सर्ग आनी संवसारांत. बापाक जावं महिमा सर्ग आनी संवसारांत. जेजूक जावं महिमा मनशाच्या त्या जिवनांत. जेजूक जावं महिमा मनशाच्या त्या जिवनांत. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. स्तुती जावं होगळप जावं देवा बापा रचणारा. स्तुती जावं होगळप जावं देवा बापा रचणारा. अर्ग जावं जय जय जावं जेजू शांती कुंवरा. अर्ग जावं जय जय जावं जेजू शांती कुंवरा. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर.
ताचे नाव सदैव जाव आता आनी सर्वदा ताचे नाव सदैव जाव आता आनी सर्वदा वंदिया हर्षिया पवित्रत्म्या बोलवता वंदिया हर्षिया पवित्रत्म्या बोलवता वाड्या वाकण्या सर्गीच्या त्या दळबारा नावाड्या वाकण्या सर्गीच्या त्या दळबारा पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पो पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पो ताचे नाव सदैव जाव आता आनी सर्वदा ताचे नाव सदैव जाव आता आनी सर्वदा. कोरिंथांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर्धा 1-6 पर्यंत. बॉम्बे पुजे विरोध 17. भावानो, मोइजेचो सांगात धरून गेल्ल्या आमच्या पुर्वजांक कितें घडलें तें तुमी विसरनाये. ती समेस्त कुपाचे सावळेक आसली आनी दर्यांतल्यान शाबितेन उतरून गेली. मोइजेची पाटलावदारां जावन कुपांत आनी दर्यांत तांणी समेस्तांनी स्नान घेतलें. तांणी साकटांनी एकच आत्मीक खाण सेवलें आनी समेस्त एकच आत्मीक उदक पियेली. आपणा सांगाता पैणार वेतल्या खडपांतलें उदक ती पियेली. तें खडप म्हणल्यार क्रिस्त. तरी पूण तांचे मदली चडावत जाणां देवाक मानवाली नात. देखून तांची मोडी अरण्यान शिंपडली. ती आशेली तशें आमी खोट्या वस्तूंची आशा करिनये म्हूण आमकां एक दाखलो जावन ह्यो सर संगती घडल्यो. देवाचें उतार हें. देवाचे उडोपकार. हल्लेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हल्लेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हल्लेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझो सर्वाज्ञा भक्तीनी आता तुझे नियमा उर्बे नाव पालता तुझे स्वरूपादेश अवते पातेता सोम्यातांचो मोग करता. हल्लेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हल्लेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हल्लेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सालुखा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका सोम्या. लुकासो शुभवर्तमान आणि अवस्वर 13 वळी 91 पर्यंत. St. Luke's Gospel, chapter 13 and verses 1 to 9. जिनी बदलिया आणि बाछाव जया. त्याच वेळार थंय आजार असलेल्या पैकीच्यांनी थोड्या गलिल्यागारांची खबर सांगली. तांची बलिदानां भेटोवन आसतना पिलातान तांकां जीवशी मारिल्ल्या विशयांतली खबर तांकां जाप दिवन तो म्हणा लागलो, त्या गलिल्यागारांक तसलें भोगूंक मेळ्ळें देखून हेर समेस्त गलिल्यागारां प्रास ते चड फातकी म्हूण तुमी चिंतात वे? बिलकुल न्ही. हांव तुमकां सांगता, पाताक रडोवन तुमची जिणी बदल्ले खरीत तुमी समेस्त तांचे बरीच नास जातल्यात. सिलोयेंत तोर कोश्टलोन पडोवन 18 जाण मेल्ले. जेरुजलेमांत असलेले हेरां समेस्तां प्रास ते कितें चड गुन्यांवकार म्हूण तुमी चिंतात वे? बिलकुल न्ही. हांव तुमकां सांगता, पाताक रडोवन तुमची जिणी बदल्ले खरीत तुमी समेस्त तांचे बरीच नास जातल्यात. उपरांत जेजू तांकां ही ओपार सांगी लागलो. एका मनशान आपल्या दाखामळ्यांत एक अंजुराचो रूख लायिल्लो. तो ताचेर फळ सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका एक खी मेळ्ळें ना. देखून मळ्याच्या मालीक आपोवन तो म्हणालो,
पळय 3 वर्सां जावन हांव ह्या रुखार फळ सोदून येतां, पूण एकच एक फळ म्हाका मेळना. देखून तो खातन घाल. धरणीक कित्याक ताणें भार दिवचो. तोळ मालीन म्हळें, धनिया आनी 1 वर्सभर तो तसोच सोड. हांवें ताचें मूळ सोडोवन सारें घालतां. मुखारी ताणें फळ दिल्यार दिलें, ना तर तो खातन घाल. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. पाताक रडोवन जिणी बदल्ले करीत तुमी समेस्त तांचे बरेच नास जातल्यात. हें उतार जेजूचे न्ही म्हजे. देखून पाताक रडोवंक जिणी बदलूंक देव तुका आनी म्हाका आज आपोवणें दिता. तेमी वस्तूर उंबळटात गी. पयलीं कशें उंबळतल्यात, पयलीं कशें उंबळतल्यात आनी पात्रां कशें उंबळतल्यात. आतां थोडीं करून दाखयतात. मागीर चिकोल वचना जाल्यार कितें करतात. बरें करून पात्रार दोनी हातांनी वस्तूर धाडयल्या उपरांत मागीर वचना जाल्यार बरें करून पात्रार घश्टितात. न्हय गोश्टूनी वचना जाल्यार काण काण बडयतात. आतां तो काळ गेला. आतां खंयचो काळ आयला. मिशीन आयल्यात, वॉशिंग मिशीन. आनी पुरो एकच फावटी घालतात गी. एकच फावटी घालून सोडटात. ते विंगड करतात गी ना. धवें आसलें विंगड आनी खंयचो रंग वेता जाल्यार तें विंगड. पोरणे आसलें विंगड आनी चड मेळ्ळें आसलें विंगड. आनी मिशीन कितें करता. मिशीन कितें करता. पूण मिशिनांत उदक ना जाल्यार, त्या उदकांत सर्प ना जाल्यार हो काले आज आमकां मुंबळूंक शिकयता म्हणा नाका. नितळ जाताय. मिशीन आसा, मिशिनांत उदक येना, उदकांत सर्प येना, नितळ जाताय. जायना. आतां मिशिनान नितळ जायनातलें, पात्रार गोश्टून बडोवन नितळ जायनातलें तुमी कितें करतात. दोबीक दितात. दोबीक कित्याक दितात. तो कितें वापरता तें तुमकां कळीत ना. आनी तो कितें करून दिता फाटीं. मेळ्ळें आसलें आनी मेळ्ळें करून दिता न्ही गी. मेळ्ळें आसलें आनी मेळ्ळें करून दिता गी. तुमच्या हातान पाटी येता ना, नवेंच धवेंच कांय खता नातलें वय मात्र बरें करून इस्त्री घालून घडी केल्लें वय की न्ही. आज आमकां आमी धोबीच्या हातान घालूंक आसा. आनी कोण तो धोबी नितळ करूंक आसा. जेन्ना आमच्या सदांच्या मागण्या वरवीं कांय जायना, रिती वरवीं कांय जायना, देवाच्या उतर वाचल्या वरवीं कांय जायना, संपूर्ण तरान तुवें आनी हांवें आमी नितळ जाय जाल्यार कितें जायचें. आमकां आमी संपूर्ण तरान धोबीच्या तबेन दिसय. भाऊ विक्रमान ताची शिकवण बरी करून सुरू केली. एकली म्हातारी गेली खंय फ्रुटांच्या अंगडीक आनी कितें विचारूंक लागली. पोरे कुसुल्ली पाड आसली म्हाका दी म्हणाली. वय मू पाड कित्याक बाये, कुसुल्ली म्हाका दी न्ही तूं म्हणाली जोर करून. वय मू हाका संतोश जालो कोण ना. कोणाक इकतेल्याक न्ही. ओ असली पुरो कुसुल्ली पाड आसली ही व्हरता जाल्यार म्हाका उरतात बरी न्ही म्हणून न्ही. आनी दिल्ल्या उपरांत तिणें कितें केलें. कुसुल्ली सायडीक दवरली आनी कितें म्हणाली. आतां बरी दी. आतां जेजू येतात त्या सांगडीक फ्रुटां व्हरूंक. ती आंगड कोणी न्ही, तूं आनी हांव आमी. ताणें बरी काणी सांगली. हांव इल्ली विवार दिता. ती व्हडली माय येना आनी खंयची म्हातारी येना.
कोण येता खंयसर येता खंयच्या अंगडीक येता हां ह्या रुखा मुळांत येता ह्या अंगडीक येता ताका कितें जाय कुसुल्लीं जाय अर्दी कुसुल्लीं जाय पाड जाल्लीं जाय आं बरी दिजे जाल्यार ताच्या पयलीं कितें करूंक आसा आतां बरी बरी विसूंक कस जातात न्ही ताच्या पयलीं कितें करूंक आसा पाड जाल्लीं कुसुल्लीं आनी कितें कथा पडुल्लीं पळय काण्ण कुशीक दवरूंक आसात न्ही आज कांड उडोवंक आसात देखून हांवें मिसाच्या सर्व्यार सांगलें कुडीची नितळ आमी बरी करता जिवाक कितें बादाक आयल्यार बेगीच सारकें करूंक पळयता पूण आज तुजो आनी म्हजो आत्मो कितलो नितळ आसा म्हणलें आमकां विचारया जेन्ना पातका वरवीं दाविद्राचो आत्मो कितें जालो मेळ्ळो जालो ताणें कितें म्हळें कीर्तन 50 आनी 7 कितें म्हळें सोपान म्हजे उदाक्षण येसो मिया आनी हांव नितळ जातलो दोतो म्हाका आनी हिमा प्रसड दवो जातलो सोपान म्हजे उदाक्षण येसो मिया सोपान उदाक्षण येयल्यार आमी नितळ जाता येतो तूं जाला न्ही शेणून गेल्यात न्ही असो न्हय आतां तेंय जायनातल्या खातां थोड्यांचे आनी कुरिसान दवरतात की नितळ जातात की पळोवंक ही सोपान शेणून गेल्यात ते दळत आतां तेंय नितळ जायनातल्याक कुरीस म्हणी हाडून दवरल्या काय नितळ जाता की म्हणून पळोवंक आतां सगळ्यांच्या घरा कुरिसान दवरतात त्या 6व्या स्वरांत आती वळ वाचून काड कितें म्हणालो दाविद्राय हिसोपान म्हाका नितळ कर हिसोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो आज आमी हिसोपान म्हणून जेजूस हिशप्पा आमचे पाता कितले आमकां दोळ्या मुखार इजी हिशप्पा म्हाका नाका तशें नाका बाबा हिशप्पा म्हणचे नाका येसप्पा कोण येसप्पा म्हाका आतां बरें जालें तुमकां आनी फावटी वाचताना हिसोपान म्हणचे नाका हिशप्पाय म्हणचे नाका येसप्पा म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो त्या 6व्या स्वरांत अवस्वर 50 वळ 2 कितें म्हणटा म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्तो धुवन काड आतां कांय दूंक नातल्यार कालें तुजें दुंकूच कांय ना जाल्यार कालें तुमचें वय मग पूण ताच्या पयलीं तो म्हणटा म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्तो धुवन काड हांवें तुवें आमी गुन्यांव केल्यात म्हणलें पयलीं आमी वळखायचें आमी पातकी म्हणलें पयलीं वळखायचें देखून तो दाविद्राय म्हणटा म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्तो धुवन काड म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर आनी त्या 6व्या स्वरांत 10वी वळ एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल एक निर्मळ काळीज मन मुझे नितळ कर चिंताप मुझे निर्मळ कर मन मुझे नितळ कर चिंताप मुझे निर्मळ कर काळीज मुझे हलते कर जीवित मुझे भोळे कर काळीज मुझे खालते कर जीवित मुझे भोळे कर काळीज मुझे खालते कर जीवित मुझे भोळे कर मुझे तेजी पवित्र आत्म्या मुझे तेजी पवित्र आत्म्या सदा काळजी
देवाच्या आत्म्या सदा काळजीये, देवाच्या आत्म्या मुझे तैजिये, मुझे तैजिये, मुझे. तुमकां तुमी विचारा तुमचे थंय कोणे आसा जे पवित्र आत्म्यान की कोट्या आत्म्यान? सकट सकट ओपातात तुमचे थंय पवित्र आत्मा आसा जे, येजे रावाजे बिडार करीजे एका दिसाक, हें सदांकाळ सदांकाळ आपशेन येना भियेनाकात. पवित्र आत्मा पवित्र जाल्ल्या मात्र येवन बेडार करता, शिवाय अशुद्ध असल्यान ते अशुद्ध खंय जागो जावं दी, वस्तू जावं दी, मन जावं दी, काळीज जावं दी, चिंताप जावं दी, उतार जावं दी, जिवीत जावं दी, थंय तो खंडीत बिलकुल येना म्हणटा देवाचे. हे आमच्या मतीक येना. आमकां पवित्र आत्मा जाय, आमकां पवित्र जावंक नाका. आमकां सगळ्यांक पवित्र आत्मा जाय पूण पवित्र जावंक नाका. देवाच्यो ता कितें म्हणटा? देव कोण? लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 2, लेवी शास्त्र अवस्वर 19 आनी वळू 2. इस्रायलितांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, अशें सांगा, पवित्र जाया, पवित्र जाया. कित्याक? कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव पवित्र. तेन्ना तूं आनी हांव आमी पयलें पवित्र जाता. हांव पवित्र म्हणलो देव आमच्या देवन बिडार करता, नाजाल्यार करिना. देखून ते पवित्र करूंक धाडला धोबीक. तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करूंक धाडला. त्या धोबीन पवित्र केल्या उपरांत ताणें बसयलेलो येता कोण तो पवित्र, ताच्या पयलें ना. जेजूक धाडलोच त्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करच्याक. ह्या आयबांतलें पातकांतलें सोडयलां कोणें? तुका आनी म्हाका आमच्या पातकांतलें सोडयलां कोणें? पेद्रूचें पयलें पत्र वचपा 1 आनी वळ 18 आनी 19. 1 Peter chapter 1 and verse 18-19. तुमच्या पूर्वजांतावन देवून आयलेल्या, तुमच्या पूर्वजांतावन देवून आयलेल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालींतली, व्यर्थ जिवानाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हण तुमी जाणा. सोडयला म्हण तुमी जाणात. अशें सोडयल्लें, अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान वा नाश जातल्या मालान न्हय. न्हय, बगार आईबाबीन आनी कतावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. देखून तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करता कोण? जेजूचें. देखून आमी म्हणटा तेलाय म्हाका सोमिया अमोलीक रक्तान, सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान. तेलाय म्हाका सोमिया अमोलीक रक्तान, सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान. खंयसर रावूं गेल्यार म्हाका वर, खंयसर रावूं गेल्यार राखोन म्हाका वर. कितें हांवें केल्यार महिमा तुका जावं, कितें हांवें केल्यार महिमा तुका जावं. हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया. नितळ म्हाका कर तूं तुज्या त्या रक्तान, पवित्र म्हाका कर तूं अमोलीक रक्तान. नितळ म्हाका कर तूं तुज्या त्या रक्तान, पवित्र म्हाका कर तूं अमोलीक रक्तान. सारय तुजें रगत म्हज्या कुडीच्या वेसव्यांक, सारय तुजें रगत म्हज्या कुडीच्या वेसव्यांक. जैत म्हाका लाबय तूं जेनियेच्या पयनार, जैत म्हाका लाबय तूं जेनियेच्या पयनार. हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया. देखून जसो तुमचो देव पवित्र तुमी जाया
पवित्र. जेन्ना आमी पवित्र जाता पवित्र म्हणलो देव पवित्र आत्म्या रुपार आमचे थंय बिडार करता आनी जेन्ना तो पवित्र आत्मा आमचे थंय बिडार करता आमकां चिंतनांनी उतरांनी बोगनांनी करण्यांनी सगळें आमचें जिवीत पवित्रपणांत जियोंक आमकां वाट दाखयता. पेद्रूचें पयलें पत्र वचवर 1 आनी 15 आनी 16 सांगता न्ही एका 1 Peter chapter 1 and verse 15-16. बगार तुमकां आपोवणें दिल्लो देव जशें बागेवोन तशें तुमी सर तुमचे सालीन बागेवोन जाया. आपोवणें दिलां तुका आनी म्हाका आमकां खाली थोड्या दिसांक पवित्रपणांत रावंक न्ही सदां काळ पवित्रपणांत रावंक बाबा. ह्या दिसांनी खाली खरेंच मानी मात थोड्या दिसांनी थोड्या जाग्यांनी रेतिरो जातात त्या जाळमात मागीर परतून फाटीं संवसाराक. पण हांगा तशें न्ही ह्या जाग्यार तशें न्ही. तुमी जाणात हांगासर निरंतरी कितें जाता आमी येवन कितें जाता जेसुशें आयिल्ल्या वरवीं ताज्या उतरा वरवीं आमी नितळ जाता ताज्या अमूल्य रक्ता वरवीं आमी दोन नितळ जाल्लीं पवित्र जाता. आज पवित्रपण तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आमी जोडी जाता. हांवें सांगलां पवित्र जावन जेसुशें म्हणचें न्ही जेसुशें आयिल्ल्या वरवीं आमी पवित्र जावचें. आमचें उस्तर आमी दोबीक दिल्ल्या वरवीं हें तें नितळ जायना. दोबीच्या हातान घाल्ल्या उपरांत दोबीन कितें कर निवचें तें नितळ कर आमकां. त्याच प्रमाणे आमकां आमी जेच्या हातान घाल्ल्या उपरांत तो कितें करता ताज्या उतरान तो आमकां नितळ करता सवरता बेंडता. वय मो जोन्स 15 आनी 3 जॉन chapter 15 verse 3. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लगे उलयलां त्या उतरा मरिफात एदळसूक बेंडून नितळ केल्या फांट्या बरी जाल्या. पयलीं त्या उतरा वरवीं नितळ करता. उतरा वरवीं तुजीं मोनां तुजी चिंतनां तुजीं उतरां तुजीं बोगणां तूं कितें करता नितळ करता. वय की न्ही. आतां देवाचें उतार आयकता आनी तो आमकां कशें नितळ करता आमची चिंतनां पयलीं नितळ करता. वायटाचीं चिंतनां आमची वायटाचीं तीं उतरां आमी आदारलेलीं पातकां देखून तें कांतार हांवें केलां काकळूत कर सोमिया काकळूत कर प्रेस्ता काकळूत कर सोमिया काकळूत कर प्रेस्ता काकळूत कर. बोक्षी म्हाका मोजी चिंतना बोक्षी म्हाका मोजी उतरां बोक्षी म्हाका मोजी पातकां बोगसून नितळ कर. बोक्षी म्हाका मोजी चिंतना बोक्षी म्हाका मोजी उतरां बोक्षी म्हाका मोजी पातकां बोगसून नितळ कर. बोक्षी म्हाका मोजी जिणी बोक्षी म्हाका मोजी कानी बोक्षी म्हाका अंतस्करणी बोगसून पवित्र कर. बोक्षी म्हाका मोजी जिणी बोक्षी म्हाका मोजी काणी बोक्षी म्हाका अंतस्करणी बोगसून पवित्र कर. काकळूत कर सोमिया काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर. ताज्या उतरा वरवीं तूं आमकां सवरता बेंडता नितळ करता आनी ताज्या अमूल्य रक्तान तूं आमची पातकां धुवन काडटा आमकां धोवींक करता. वय मू तुमची पातकां रक्ता वर्णाची जाल्यार ती हिमा बरी. आयजाया chapter 1 and verse 18 इसायाच्या बुकांत वचवर 1 and 18 कशी आमची पातकां तो धुवन काडून आमकां पवित्र करता. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सरस्पोर. तुमची पातकां तांबडी आसल्यार तुमची पातकां तांबडी आसल्यार ती हिमा बरी धवी जातली. ती रक्त वर्णाची आसल्यार ती कापसा बरी धवी जातली. आनी धवी कशी जातात उगडामाच्या बुकांत वचवर 7 and 14 Book of Revelation chapter 7 verse 14 कशी ती तांबडी आसली रक्त वर्णाची आसली कशी कापसा बरी हिमा बरी धवी जातात. ऐका हांवें जाप दिली हांव नेणा दनिया तूं जाल्यार जाणाय तवळ ताणें म्हाका सांगलें कशी धवी जाता. तो व्हड आकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार हेस्स ते तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आनी धवे केल्यात. शेळयेच्या रक्तान धुवन आमी धवी जाता म्हळ्यार पवित्र जाता. देखून तो जेजू आयला आमकां तुका आनी म्हाका आमकां नितळ कर मागीर बापाक समर्पीत करूंक. हें जायत्या कळीत ना. तुका आनी म्हाका आमकां सवरता बेंडता नितळ करता जेजू मात्र न्ही ताज्या अमूल्य रक्तान धुवन आमकां पवित्र करता. जेजू आनी तूं आनी हांव पवित्र जाल्ल्या उपरांत बापाक अर्पिता.
देखून तुझ्या म्हणजे आमचे बलिदान कशें जायचें म्हणून सांग पावल सांगता न्ही रोमाकारां बरोवन 9:12 एक जीव आनी पवित्र बलिदान. ऐका तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले वोड काकुळतेचो उडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानतात असले एक पवित्र आनी जीवे बलिदान जावन तुमकां तुमी देवाक समर्पण दी जाय. भाव म्हण पवित्र जाल्या शिवाय आमी पवित्र पावनात, जियेल्या शिवाय आमी पवित्र म्हणल्यार त्या जाग्यार खंडीत वचचे ना, पावची ना. उगड्यापणाच्या बुकांत 21:27 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21:27 बस्ट जाल्लें कितेंच खंयचेंच थंय भितर रिगचें ना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका पूण बस्ट जाल्लें कितेंच तांतूं प्रवेश जावचें ना. बस्ट जाल्लें कितेंच थंय प्रवेश जावचें ना. फडकिऱ्यांक वा खोटेपण आदारतल्या तांतूं भितर प्रवेश आसचो ना. खंयचेंच खोटेपण थंय भितर सरचें ना, थंय भितर सरून अवकाश आसचो ना. असं या पवित्रपणाक उलो भाव बहिणी खाली आता खरंच म्हणून मात चिंचे नाका, तू सगळं तुझ्या जिवितांत देखून आज सगळ्या पद्जेन पवित्र जावचे खातीर मयचे मारी पात देव तुका म्हाका आमकां पयलें वाट तयार करता. जेजू संवसार येवच्या पयलें सरस्पोर देव मयचे मारी पात ती वाट तयार करता. हेच्या पयल्या वचपात निर्गमनाच्या बुकांत 3 आनी ओळी 1:15 ऐका. बुक ऑफ Exodus chapter 3:1-15 मोइजे आपल्या मावा जेत्रोचो मिदियानाचे याजक असो बकऱ्या हिंड राखतलो. एक दीस तो आपलो हिंड आराणे उतरून वरून गेलो आणि तो होरेबा लागीं म्हणजे देवाच्या पर्वता लागीं आयलो. पळया न्ही ताचें कितें म्हणटा जिवीत जेत्रो सांगता आसतना न्ही जेत्रोच्या दुवे कडेन तो काजार जाल्लो न्ही ताजो मांव तो वय संवसारी रितीन संवसारी मनशा संवसारी संबंध तो जोडून आसलो. देखून आज मयजे बरी आमी जेत्रो सांगत आसांगी ताजे दुवेक आमचे करून घेतला देखून थंय कुटमासो जावन आसांगी हे संवसाराचो एक वांटो जावन आसांगी. आमी आनी संवसारांत तर रावंक कशी व्हरता, संवसाराचो संबंध आनी तो जोडून जिवंक शकता बाबा. आनी जायत्यांक सत उगड्यापण जावना. आनी आपल्या मांवाचो जेत्रोसो तो हिंड कितें करनासलो, सोरोन आसलो. थंय सर्वेस्परचो दूत जळत्या उज्या रुपार एका जिलकुटामध्ये ताका दिश्टीक पडलो. आनी कसो ताका देव विंगड करता जेत्रो तावन ताच्या दुवे तावन त्या बोकऱ्यां तावन संवसारी त्या जिविता तावन आपल्या दुताक दान. आनी देव एका दुताक खंयच्या रुपार, जळच्या उज्या रुपार. उजो कितें करता, तुमचे कस्ताळ आसलें की तुमी बरें करून हातून दवरतात कपाटान दवरतात न्ही, कितें करतात, हार येतात रास घालतात आनी ताका देखून देवाचे उतारी उजो भाव म्हयने उज्याच्या सारकें काम करता. हाज्या पयलीं सांगला जेरेमाया चॅप्टर 23:29 मुझे उतर उज्या सारकें नाही गाय, उज्या सारकें नाही गाय. देखून हांगा उजो पेटोवन आमकां नितळ करची गरज ना. कशें पळय थोडे कोंबी मारल्यार उदकांत बुडोवन काडल्या उपरांत मागीर पाकां उरतात म्हणून मागीर गॅसाचेर उजो पेटयतात आनी बरी करून गुंडयतात. आसली उरलीं पाकांय कारविना ते तुमी कुज नाकय येतात. आतां परत ऑर्डर कोण तो स्विगी येवन दी, टोमॅटो येवन दी, झोमॅटो येवन दी आनी कोणाचो पेटो येवन दी. गेल्यात आज संवसारांत आमकां इतले आळशी केलांगी मात्र न्ही. आनी येतले दीस परत चिप्पार येतले, शिप्पार न्ही चिप्पूत बसयताले तातूंत पळय आसतले पळय हांगा पळय गेल्ले पळय आतां पोर फाटीं आयल्या 4 जाणां कितले दीस वयर आसले तांकां खावंक जेवंक जायना ते परत एक बरें कॅप्सूल फूड. हांगा कशें ताका पळय विंगड करता पळय एका दुताक धाडटा आनी कितें म्हणटा जिलकूट जळटलें पूण ते लासानांतलें तें ताणें देखलें. लासून गोबर जावन गेले जाल्यार वो कांय गण्यंत करतो ना आसलो. ओ मयजे पळय तुमचो पगुर्मा लासून गोबर जाल्लें जाल्यार गण्यंत करतो ना आसलो. जिलकूट लासतलें पूण जळटलें पूण लासानातलें म्हळ्यार गोबर जायनातलें म्हणून.
देखून ताणें सांगलें सिनाय पर्वता देवून तूं जळच्या बोल्याता तूं सिनाय पर्वतार देवून तूं आयलो जळच्या बोल्याता तूं म्हजे लागीं उलयल्या म्हजे लागीं उलयल्या उतरान तुज्या बर म्हज्या उतरान तुज्या जर तर देव त्या जळच्या बोल्या मुखांत दिलकुटा मुखांत म्हजे कडेन उलोवंक नातलो म्हजे जत्रोचोच जावं जावन ताजोच हिंड सोरोन आसतो आसलो देवाची वळख ताका मेळची नासली देवाच्या परजेक इजिप्तांतल्या त्या गुलामपणांतलें सोडूंक सोंपतो नासलो कशें विंगड करता पळय विंगड केल्या उपरांत देव कितें म्हणटा मोइजेन म्हळें जिलकूट कित्याक लासना हे विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचून पळोवंक जाय फावो न्ही म्हणटा देव तूं लागीं येवंक तूं फावो न्ही पळोवंक पळय तुवें पळोव येता पूण तें आपणावंक आनी समजून घेवंक जायना जावंक तूं फावो न्ही कित्याक म्हणटा लागीं येनाका म्हणटा मुखली वळ 25 वळ मोइजे तें पळोवंक लागीं सरतलो तें सर्वेस्परान पळयलें आनी जिलकुटा मोदेन तावन ताणें ताका उलो केलो मोइजे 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 मोइजेन जाप दिली आबळे हांव हांगा आसा देवान कितें देवान म्हळें हांगा लागीं सरनाका तुज्या पांयांचो वाणो काड पांयांचो वाणो काड म्हणल्यार अर्थ कितें तुजें मेळ्ळें काण घेवन म्हज्या आजारपणांत येनाका तुजें मेळ्ळें काण घेवन आमकां पवित्रपणांत बागेवन बागीचार जावंक जायना बाबा तुज्या पांयांचो वानो काड कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र आतां हांगा देव हो जागो पवित्र म्हणटा कित्याक खंयसर देवाचें आजारपण आसा म्हळ्यार त्या बोंतोनी कितें केलां जळच्या त्या जिलकुटान तो जागो पवित्र केला म्हळ्यार नितळ केला म्हळ्यार थंय कांयच मेळ्ळें अंधकार काळोख वायट अशुद्ध ह्या कितें संवसारा संबंद जालें ना म्हणल्यार बरें आतां आमकां कितून तावन भायर येवंक आसा पळय ताबरगोड्या रातल्या हप्त्यांत आमी हें केलें वय मू तो कित्याक जेजू थंय जळजळीत जालो परजळीत जालो आनी ताजें सगळें नेसान धवें जालें त्या जाग्यार तो परिसर कित्याक संवसारांतले न्ही परिसर न्ही तो बरें विंगड जाग्यार नितळ वारें आनी काल म्हणटात प्रशांत जागो आज आमकां आमी भाव भयण कशें पळय ह्या संवसाराच्या राठावळींत संवसाराच्या चर किरकिरी म्हणटा न्ही आमी तातूंत आमी मेतेर जावनूच आमी मेळ्ळे जाता जितलें चड आमी ह्या संवसारी हातूंत म्हणल्यार संबंदांत आमी जियेता तितलें आमी चड मेळ्ळे जाता वय कितें पळय भायलें एटमॉस्फियर तितलें वायट आसा भाव भयणीन पूण खंयसर देवाचें आजारपण आसा थंयसर पवित्रपण आसा थोड्या फावटी आमकां भिरांत उपसाचें देवाच्या आजारपणांत आमी आसोंक रावोंक येवंक फावो गी देखून किर्तन 20:9 कितें सांगता पवित्र मुस्तायकीन आसून सरस्वराच्या मंदिरांत प्रवेश जाय म्हणटा एका Psalm 29:2 सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया पवित्र मुस्तायकी नेसून सर्वेस्पराचें आराधन करा पवित्र मुस्तायकी नेसची म्हळ्यार कितें पवित्र मुस्तायकी नेसची म्हळ्यार कितें सगळें पवित्रपण आपणावचें आतां मरी आनी मारता दोगांय आसले वय जेच्या पांयांत आडकून बशिल्ली कशी बशिल्ली मारता संवसारी राटावळीन आसली मरी संपूर्ण तरान समर्पीत जावन जेजूक समर्पीत जावन जेच्या पांयां तळा पवित्रपणान बसल्ली कित्याक ती जेजूच्या आजारपणान ती आसली मारता जेजूच्या आजारपणान नातल्ली भितर खूब घालताली काल घाल्ल्या बरी आसा है पळयत है ऐकत है समजन है पूण शांत जेच्या पांयां तळा आजारपणान एकदम म्हणटात एकदम समाधानान ती आसली हांगा सरस्वती म्हणटा लागीं सरानाका तुज्या पांयांचो वानो काड कित्याक तूं
ह्या पवित्र जाग्यार येवंक पावोनी तें मेळ्ळें खाण तूं भितर सर म्हणून. जेरुजालेमांत टेंपल आसलें वय मू थंय कितले आल्तारी आसल्यो वेदी आसल्यो. एक पर्जेक वय मू भायर कितें म्हणटात मंटाप ताजे उपरांत आनी एक पवित्र स्थान आनी एक परम पवित्र आसलें. त्या परम पवित्र कोणें अशें आसलें सगळ्यांनी वचूंक ना प्रधान याजकाक मात्र तें केन्नाय न्ही. ताज्या पयलीं वर्सां येपटी पूण ताज्या पयलीं पुराय नितळ जावन पवित्र जावन सगळें कितें बली पेटोवंक आसलें होम बली ही बली ती बली म्हणून शांती बली आनी पतका बली अन्न बली पुराय बली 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 पेटोवन पुराय संपूर्ण नितळ जावन मागीर वचचें आसलें. आमी चड फावटी समजून घेना भाव भयणी. पूण आतां त्या पवित्र म्हणल्यार सरस्प्रास अशें आमी पावचे जाल्यार आमचें मेळ्ळें काणयेन वचूंक जाता. देखून हांगा पयलें देव मैजेक पवित्र करता. ताका ताज्या मांवांतावन बायलेतावन भुरग्यांतावन विंगड करून देव ताका आपणा सोकन घेता. आनी उपरांत पळय संभाशण पळया देवाचें आनी मैजेचें. फुडें उलोवन ताणें म्हळें फुडें उलोवन मैजे लागीं देवान म्हळें हांव तुज्या पुर्वजांचो देव. वळख दिता पळया. आज आमकां वळख जायची भाव भयणीनो देवाची. आनी सबार जाणांक हांगा वस्ती रितीर केल्ल्या वेळार मात वळख जाता. संपूर्ण वळख खरी वळख हांगा हांवें जायते फावटी सांगलां हांगा देव कोण देव सारको तूं कोण म्हणल्यार सगळें गुंडायन समजता पण 5 दिसांनी समजता की ना सांगा तुमी सांगा. वस्ती रितीर केल्ल्यांक समजलां की ना. हांगा मैजेक देवाची वळख ना. पयलें देवाचें काम करचें जाल्यार देवाची वळख जायची भाव. देवाची वळख जायनासतना देवाचें काम करूंक तुमकां सादत ना केल्यार तें कांय सुफळ जायना. हांगा देव पयले मैजेक आपणाची वळख करून दिता. कितें म्हणून देव अब्रामाचो देव इजाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संवसाराचो. देव अब्रामाचो देव इजाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संवसाराचो. तोच देव म्हजो आनी तुजो तोच देव म्हजो. देखून तो सरस्वती देव म्हणजे म्हणटा हांव तुज्या पुर्वजांचो देव. देव अब्रामाचो देव देव इजाकाचो देव आनी देव जाकोबाचो देव. या देवाक तूं आनी हांव आमी वळखल्या की या संस्थ्यान समाजान या संघान या वडिलांनी तुका सांगल्या देवाक घट्ट धन रावलाय गी म्हणून. काल एका भयणीन म्हाका फोन करून म्हळें आसा ती भयण तुमचे मदें कोण म्हण हांव सांगना. म्हाका हा पळयलां हांवें सांगिल्ल्या बरी तूं खरी न्हय जाल्यार ह्या फुडां तुका आनी तुज्या कुटुंबाक कश्ट आसतले. आज ह्या देवाक तूं वळखता जाल्यार भाव भयणीनो ही रिती रिवाज नाका जाल्लें सकट तूं देगेक दवरताय आनी सरस्परा देवाक तूं मुखार दवरताय आनी ताची नदर तुजेर घालूंक सरस्पराक दाविदान कशें सदांच ताज्या दोळ्या मुखार दवरलेले बरें तुवें दवरूंक शकता जाल्यार तुमची येताय. आज सताक साक्ष दिवंक भिवचें न्ही कोणी. आज कुरीस न्ही म्हाका हें करता म्हाका कुरीस म्हाका सांगा सोडून दिता की कुरीस म्हाका सुटका दिता की कोण म्हाका सुटका दिता. तरी हांव कोणा मुखार दवरचें त्या कुर्सार मरण रगत वारण मरण सोडवून ताणें केले रगत सुरसार मरण सोडवून ताणें केले. आपरा सोसून पातकां भोगसून आमकां दिल. आपरा सोसून पातकां भोगसून हांव कितें सांगूं खुशी व्हरतां म्हणे काल कुर्सार मात्रोम काडलो की ताज्या पयलीं जर्मनाचे मार्ग ताणें सोंसले ना ते जर्मनी आनी तुमच्या घरा दवरा न्ही. ताज्या तकलेचेर कांट्याचो मुकुट सांचलो की ना ते कशें सोंसले की ना तो मुकुट आनी तुमच्या घरा दवरा न्ही ना नाका ताका किळयले न्ही किळोवन येता तेजे हात ताजे पांय किळोवन ते ती किळे हाडून तुमच्या घरान दवरा न्ही. ताका भल्यांनी पोपसूं न्हय तो भलो हाडून दवरा न्ही.
आज आमी खाली एक ज्या मारी पात ताका कश्ट येयले आनी ज्या कुर्सार तो मेलो म्हणून खाली कुर्साच्या मोरान मात्र न्ही, केळ्यांनी केळयलां ताका, बाल्यान उक्तें घालां ताजें कडवळ, जर्मनांनी जें मांस वण काडलां आनी तो कांट्याचो मुकुट ताज्या माथ्यार सांसिला, ताका विंगो केला. हें कित्याक तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येना म्हणचें हांवें. त्या जेजूक मुखार दवरून, ताजे कश्ट मुखार दवरून, ताणें वरयल्लें रगत मुखार दवरून, ताज्या उतरां मुखांत तुका सता मिसर गोट सगळींच्या राजाचें ताणें कळीत केल्या तें मुखार दवरच्या बदलाक हांव नेना. कित्याक पवित्र आत्मा ह्या प्रमाणे म्हाका आतां प्रेरण दिता म्हणल्यार हांव नेना उलोवंक. पूण तुमकां समजायचें तुज्या आमोलेक रक्तान तो तुका आनी म्हाका आमकां सोडयता. ताज्या उतरा वरीन तो तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करता. ताजे मारी खऱ्या निजा देवाची वळख तो आमकां दिता. त्या कुर्सार उमखळ आसतना कोणाक ताणें उलो मारलो? बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मा ओपसी, बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मा ओपसी. ताजो कुरीस ताणें ओपसूंक ना, ताजो आत्मा ताणें ओपसेलो. आपणाचो आत्मा ताणें ओपसेलो. स्तेफानाक पात्रयतना ताणें ताजी कूड ओपसूंक ना, या ताजी खंयचे संवसारचे खंयचे ओपसूंक ना, ताजो आत्मा ताणें ओपसेलो. ऐका अपोस्तलांची कृत्यां 7:50 आणि 9 आणि 60. Acts chapter 7:59 and 60. आपणाक ते पात्रयतना स्तेफान अशें मागतलो, आपणाक पात्रयतना स्तेफान अशें मागतलो, सुमया जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे म्हणून. उपरांत दिंबियांनी पडून व्हडल्या ताळ्यान ताणें मागलें. आनी त्या आत्मो बचाव करच्या कितें अडकळ आसा पाताक तें ताणें त्या वेळार करूं नजो म्हणून तो कितें करता? ताका पात्रयतल्या विशयान तो कितें म्हणटा? हें पाताक तूं तांचेर मांडी नाका म्हणून ताणें प्राण केलो. आज स्तेफानाक पात्रयले पात्रान तुमच्या घरा दवरतात. आज भाव बहिणी सापार तेंच केला रेलिको म्हणून तें सांडोरलां. तें खंयचे पळय तांचे कितें हाडगी, तांचे कितें खाल हिंगी कितें कितें वापरली वस्त गी, ती तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडून दिना, सर्गा पावयना. पूण तांणी दिली देख, तांणी तांचो आत्मो बचाव करून घेतलो. आनी त्या खातीर हांगा सरस्वत देव म्हणटा, कितें म्हणटा? आब्रामाचो देव हांव, इजाकाचो देव हांव, जाकोबाचो देव हांव. तेन्ना मोइजेन आपलें मूख कामळ दंपलें. कित्याक तो देवाक पळोवंक भियेलो. इल्ली भिरांत, असली भिरांत पळय न्ही. अशें सता मिसर उडापे जाल्यार मात्र आमकां भिरांत उपजाता, नाल्यार आमकां भिरांत उपजाना. आमी परतून म्हणजे वचना फाटीं जेत्रो सरशी, या ताज्या दुये सरशी, या ताज्या भुरग्यां सरशी, या त्या बोकऱ्यां सरशी. अशी देवाची वळख जाल्या शिवाय भाव भयणी हांव संवसार सांडूंक शकना. साबार जाण कितले वर्सां तुमकां देवाची वळख जाल्यार तुमचें अटॅचमेंट ह्या संवसाराक, तुमचें अटॅचमेंट संवसारी संबंदाक, तुमचें अटॅचमेंट तुमच्या वस्तूंक, खाणाक, जेवणाक, न्हेसणाक, घराक, जाग्याक, आस्तीक, बदकाक, आनी ग्रेस्कायक, पदवेक, अधिकाराक. देखून तो मैजेक आपूण कोण म्हणून सांगलो, तो देव तुका आनी म्हाका आमकां सांगता. कोण तो? मुखार ऐका. आनी सर्वेस्परान म्हळें, हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां. तांकां दग दिताल्या अधिकाऱ्यांत हांव सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्तगारांत हांव सोडूंक आनी दूद आनी मोव वळटा त्या सुबीत आनी विशाल देशाक, म्हणजे कानानगारांच्या, हित्तीतांच्या, आमोरितांच्या, पेरिजितांच्या, हिवितांच्या आनी जेबुजितांच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला आयलां. पळय देव सुटका दिवंक कशी व्हरता भाव भयणीनो. कश्टांतल्यांक, गुलामपणांत असल्यांक, पातकांत असल्यांक, अंधकारांत असल्यांक, काळोखांत असल्यांक, सैतांच्या घासांत पासांत शिंत्र्यांक सांपडलेल्यांक सुटका दिवंक कशी व्हरता.
ताच्या सिंहासनाचेर बसून उगेत रावयताले. आतां ते काम ताच्या पुताक दिला, त्या पुतान पवित्र आत्म्याक दिला वय वय की न्ही. पूण ताच्या पुताक संवसारांत धाडच्या पयलें देवूच सकला देवन आयला. आपल्या परजेक त्या इजिप्तकारांच्या गुलामपणांत सोडोवच्या खातीर तोच सकला देवन आयला. काही सांगता पळय देवाचे उतार. देवूच सकला देवन आयला आनी म्हजे कडेन उलयता, इस्रायलितांची बोप आतां म्हाका पावल्या आनी इजिप्तकार तांकां कशें दग दितात म्हूण हांवें पळयलां. तर आतां ये आनी म्हजे परजेक इस्रायलितांक इजिप्तांतले भायर काडूंक हांव तुका फाराव्या सरशीं धाडटां. तुका धाडटा फाराव्या सरशीं. देव तुका वचना आतां जाल्यार देव कुद्दू येना भियेनाका. कशें इजिप्तकारांत न्हू तांच्या गुलामपणांत न्हू इस्रायल परजेक सोडोवन हाडूंक देवान कोणाक धाडलो? मैजेक धाडलो. त्याच प्रमाणे ह्या पातकांतल्या गुलामपणांत सोडोवंक तुका आनी म्हाका आमकां सोडोवंक देवान कोणाक धाडलो? जॉन 3:16 संवसार इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक. देवान संवसार असोय मोग केलो, देवान संवसार असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक. आतां तुका आनी म्हाका आमकां गरज मैजेची न्ही, तुका आनी म्हाका आमकां गरज जेजूची. कशें देवान मैजेक धाडलो जाल्यार मैजेक दुबाव. लोक म्हाका वळखना, तूं म्हाका वळखलें, हय तुजी वळख म्हाका दिली, पूण हांव कोण म्हणून धाडला कोण म्हणून. पळय आयका मुखार आयका. मैजेन देवाक म्हळें फाराव्या सरशीन वचूंक आनी इस्रायलितांक इजिप्तांतले भायर काडूंक हांव कोण? हांव कोण तें धांवन आयिल्लो कुणीगार हांव. आसलो खंय तो? जल्मालो खंय तो? इजिप्तांतच जल्मालो. वय मू वट जाल्लो खंय तो? फाराव्याच्या रावळ्यारांतच वट जालो. वय की न्ही. कितलीं वर्सां आसलो तो? 40 वर्सां तो रावळ्यारांत आसलो. 40 वर्सां जत्रोसो जावन आसलो. उपरांत 40 वर्सां इजिप्तकारांच्या त्या गुलामपणांतल्या सोडोवच्या खातीर इस्रायल परजे सांगता तो आसलो. आनी म्हणटा हांव कोण? थंय वचूंक हांव कोण? तो कोण म्हण ताका कळीत आसा. कोण तो? कुणीगार. कित्याक थंय धांवन आयिल्लो तो? एका इजिप्तकाराची ताणें कोणी केल्ली. कित्याक कोणी केल्ली? तो इजिप्तकार एका हेब्रेवा कडेन झगडटना हेब्रेवाच्या पाटतीन आनी कितें केलें ताका मारून उडयलो. आनी हें पळयल्या हेब्रेवानच सांगलें तूं आतां आमच्या मदें कितें नीत न्याय करूंक आयला की तूं कोण म्हणून म्हाका कळीत आसा. तुवें ताका मारलो म्हणटा तो भियेलो आनी धांवलो. आतां कोणीय खुनी केल्या जाल्यार गांवांत आनी तूं खंय पानांदे पात्राड जाल्यार पळोवंक पाटी येता तूं. आनी कोणीय तुका पाटीन धाडल्यार कितें आहा तुज्या मतींत? हांगा गेल्यार पाटीन गेल्यार परतून म्हाका धरतले मारतले आनी बंद देखून पाटी वचोंक हांव कोण? तांकां सोडोवंक हांव कोण? पूण देव कितें म्हणालो? पूण देवान ताका जाप दिली, हांव तुजे सवय आसतलो. हें गरजेचें. देवाचें काम करतना कालच्या दिसा हांवें तुमकां ते दाखले दिले. हांव तुजे सवय आसतलो. तो आमचे सवय आसल्यार माताचें काम करीत. आनी जायते फावटी सांगलां अब्राहमाक तो खंय वेता म्हूण तो नेनासलो, पूण कोणा सांगाता वेता म्हूण तो जानासलो. Abraham did not know where he was going, but Abraham did know with whom he was going म्हणचे. अब्राहमाक तो खंय वेता बासयल्या गांवाक वेता म्हणून तो वेतालो, पूण खंय वेता म्हूण तो कळीत नासलें ताका, पूण कोणा सांगाता वेता म्हणलें कळीत आसलें. काल त्या भयणीन म्हाका फोन करतना बाये कितें उलयचें म्हणलें तुवें नाका कोणा सांगाता तूं वेता तें गरजेचें. आनी ती भयणी म्हणून वय भावा रिक्षा नाका पवित्र आत्म्यान ताका प्रेरण दिलें न्ही. पवित्र आत्मा ताज्या मारिपात उलयलो न्ही. तोच पवित्र आत्मा म्हज्या मारिपात उलयतालो. हांव धैर्यान वेता आनी तसो पवित्र आत्मा म्हाका कशें उलयचें म्हणून शिकयतालो म्हणली. आमेन आमेन आमेन. सबाज जाणांक आमकां देवाचें काम करूंक भिरांत आसा न्हू जबाबदारी. कित्याक करचें तुवें न्ही हांवें न्ही आमी न्ही कोण करता? हांगा कितें म्हणालो? हांवूच तुजें सांगता आसतलो. हांवें तुका धाडला म्हण कळच्याक कुणाही. पळया न्ही हांवेंच तुका धाडलां म्हणल्यार एक रुजवात ह्या कुणाही. तुवें म्हजे परजेक इजिप्तांतले भायर काडटस तुमी ह्या दोंगरार देवाची स्तुती करतल्या. वय परतून गेला की ना त्या दोंगरार. तो दोंगरार आसतना सकला आरोणान कितें केल्लें?
लोकांच्या वत्ताडाक असल्या भांगार पेटोवन वाचून गेले येत्त जाग्यार कशें देव ताका सांगता पळय तूं वेतलोय मात्र न्ही हांवें तुका धाडला म्हणच्या गुर्तव रुजवाती कितें ती ह्याच जाग्यार फाटी येवन इजिप्तांतले भायर काडटस तुमी ह्या दोंगरार देवाची स्तुती करतले आहात. ह्या सिनाय पर्वतार परतून तो सोडून गेल्लो न्ही. मोइजेन देवाक म्हळें बरें हांव इस्रायली सरशी वचून तांकां अशें सांगता तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला. तांकां वचून सांगता तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला म्हूण तांकां सांगता इस्रायल परजेक. इस्रायल परजा म्हळ्यार वळख आहा म्हूण काल तुमकां समजालां मू जुजे थंय पावल्लो आनी जुजे उपरांत ताज्या भावांक ताणें व्हेल्लें बापायक ताणें व्हेल्लें वय मू जुजे थंयच मागीर मरता वय मू खंय इजिप्तांतच पूण ती परजा थंयच वाडटा मात्र वाडटा न्ही कितले 430 वर्सां थंयच वाडोवन तांची संख्या इतली जाता की इजिप्तकार भियेतात देखून तांकां कश्ट दितात तांची संख्या वाडटा म्हणून. आतां ते म्हाका विचारतले कितें म्हणून पूण ती म्हाका विचारतली ताजें नांव कितें तेन्ना हांव तांकां कितें सांगू. पळय न्ही देवान धाडला म्हणटाय ताजें नांव कितें हांव तांकां कितें सांगू. आतां देव ताजें नांव आमकां उगडापें करता देव कोण म्हणून आमकां उगडापें करता. आयका देवान मोइजेक म्हळें जो आसा तसो हांव नातुल्लो जाल्यार तुका हांव दिश्टीक पडतो ना नातुल्लो तर हांव तुजे कडेन उलयतो ना नातुल्लो तर हांव तुका विंचतो ना नातुल्लो तर हांव तुका धाडतो ना नातुल्लो तर हांव तुका सांगात दितो ना. जो आसा तो हांव देखून हांवें तेका अंदार केला यहोवा इरुवातनु ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾ जो आसा तो हांव म्हणल्यार देव आसा. कोणी वस्ती रेतीर केल्या तांकां सारकें समजलां देव आसा आनी आसा म्हणलो खंय ना म्हणलें तुमकां समजलां आनी कोण म्हणलें तुमकां समजलां कित्याक थंयसर ना म्हणलें समजना आसलेल्या कोणेंच पळोवंक ना म्हणलें तुमकां समजलां पूण आसलो जो आसा तो हांव म्हणलो खंयच्या रुपार खंयसर जियेता म्हणलें बिडार करता म्हणलें तुमकां तें आतां शिकून गेलें 2 वरां म्हाका जायची ती शिकून दिवंक. जो आसा तसो हांव म्हणल्यार अर्थ देव आसा. आयल्या वार्त कोणें म्हाका सांगलां एक मॅसेज धाडल्या एका सायंटिस्टान तें पुराय म्हणटा क्रोनॉलॉजी म्हळ्यार टायम गुत्ता तुमकां वेळ घडी क्रोनॉलॉजी तेका सायंटिस्टान सोदून काडलां थ्रू द टायम इव्हेंट्स देव आसा म्हणलें ताणें रुजू केलां एका सायंटिस्टान. ताणें तशें रुजू करचें म्हणना हांव आसा तूं आसा म्हणल्यार अर्थ कितें देव आसा. वो संवसार आमी पळयता तर सूर्य आसा तर कोण आसा जें कितें वारें आसा तर जें कितें आमच्या भोंवतणी आसा हें आसत जाल्यार कारण कोण रचनार तूं रचना हांव तुजें नांव पवे जावं गांवान रचनार तूं रचना हांव तुजें नांव पवे जावं गांवाक. एक एक थोड्या कांतांतले थोडे शब्द तर तुमी मतीक हाडल्यार समजाता तुमकां. देव म्हणलो आसा हाज्या पयलीं आसा तर दाखय पळया म्हणून एकलो विज्ञान एका गुरूक म्हणजे तशेल्या शिकोनदाराक एकलो विज्ञान म्हणलो देव आसा म्हणटा तें दाखय पळया म्हणटा म्हाका गुरून कितें म्हळें तूं एक विज्ञानी न्ही सायंटिस्ट न्ही तर वारें आसा तर दाखय पळया ह्या वाऱ्यांत आम्लजन का ऑक्सिजन आसा तर दाखय पळया म्हणटाना त्या विज्ञानीन म्हळें तुजें नाक 1 मिनीट बंद दवर
ऑक्सिजन आम्लजनक आसा की ना तुका कळटा म्हणटना गुरून म्हळें तुवें तुजें नाक 5 मिनटां बंद दवर देव आसा की ना तुकाय कळटलें म्हणालो. म्हळ्यार अर्थ कितें ताजो जीव कुडींतल्यान भायर आयल्यार ताजो आत्मो ताज्या कुडींतल्यान भायर आयला ताका खंडीत देव दावीद म्हणूंक ना इज्जी येतल्याच्या देशांत हांव म्हज्या देवाक रूप ऐका 57 म्हळ्यार कीर्तन 27:13 पूण हांव हें करेनस जाणा जी येतल्याच्या देशांत सर्वेस्पराचें बरेंपण हांव देखतलो. सर्वेस्पराचें बरेंपण हांव पळयतलो रूप आमी ताका देखतले. स्तेफानाक संवसारांत आसतना ताणें देखला पळय मू की न्ही. Acts chapter 7:55 सांगता पवित्र आत्म्यान भरलो स्तेफान ताका सर्ग उक्तो जाल्लो दिसता खंय मात्र सर्गार देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक जेजू उबो आसलो दिसता म्हणटा देवाचे उतर ऐका. पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. आत्म्यान भरतना सता मिस्तर देवाचें रूप तुका दिसता न्ही तुज्या ह्या कुडीच्या दोळ्यांक आत्मीक दोळ्यांक मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार शांती रुपार समाधान रुपार काकुलते रुपार सत्य रुपार जानवाय रुपार मात्रणी कुरपे रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार जिवा रुपार. हें कोणी चॅलेंज करूं जायना. तें नांव आसा व्यक्तित्व, तें नांव आसा स्वरूप, तें नांव आसा कितें म्हणटात सारकें देवाचें. देखून हांवें त्या कंतार केलां प्रीती स्वरूपनु परिशुद्धात्मनु नित्य बेळगुव दिव्य ज्योतियु प्रीति स्वरूपनु परिशुद्ध आत्मनु नित्य ಬೆಳಗುವ ದಿವ್ಯ ಜ್ಯೋತಿಯು ಜೀವದಾತನು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನು ಜೀವದಾತನು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನು ಶಾಂತಿ ಪ್ರಿಯನು ಕೃಪೆಯ ತೋರುವನು ಶಾಂತಿ ಪ್ರಿಯನು ಕೃಪೆಯ ತೋರುವನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು परमात्मनु जो आसा तो स्वाव म्हणून कितें म्हणटा देव मुखार आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें तुवें इस्रायेलींक अशें सांगूंक जाय. हांगाय जाल्यार देवाच्या भुरग्यांक देवाची वळख नासलेल्यान तुवें अशें सांगूंक जाय. कितें सांगूंक जाय? जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी आसा म्हणलेल्यान म्हाका तुमचेशी धाडला. आसा म्हणल्यान म्हाका विंचून विंगड दवरला. आसा म्हणल्यान म्हाका हांगा उबो केला. आसा म्हणल्यान वय हें सक्कट तुमकां सांगूंक म्हाका म्हज्या तोंडांत उतरां घाल्यांत मनांत जानवाय घाल्या. आसा म्हणल्यान उपरांत देवान मोइजेक म्हळें तुवें इस्रायेलींक अशें सांगूंक जाय सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव सांगता तांकां सांग पुर्वजांचो. ती म्हाका वळखना जाल्यार अब्रामाक ती वळखतात, अब्रामाक वळखना इजाकाक ती वळखतात, इजाका वळखना जाल्यार जाकोबाक ती वळखतात, जाकोबाक ती वळखना जाल्यार तांकां थंय इजिप्तांत व्हरून खावंक जेवंक दिल्ल्या जुजेक ती वळखतात. ताणें सीदा अब्रामाक पळोवना जावं पुरो, अब्रामान हांकां पळोवना जावं पुरो, इजाकांनी हांकां पळोवना आनी इजाका पळोवना, जाकोबाक आनी पळोवना, जाकोबान तांकां पळोवना. पूण तांकां थंयसर त्या आखाल तांचेर दुकोळ येयल्ल्या वेळार थंयसर तांच्या गरजांत पावलेलो आसा. तांकां इजिप्ताक थंय वचूंक रावूंक सगळें अरेंजमेंट केल्लेलो आसा. कोण तो? तांचो पुर्वज जुजे. ताका तरी ते वळखतात. साबार पटी आमकां देवाची वळख कोणातो ती मेळा जाय. कोण देवाक वळखला, कोणा सांगता देव आसा आनी कोण देवा सांगता आसा तांचे तान मेळटा शिवाय कोण देवा सांगता ना आनी कोणा सवय देव ना तांचे तान आमकां देवाची वळख मेळना. तांचे तान आमकां मेळचे खाली संवसारी संगती मात. संवसारांत तुमी कामां, संवसारांत तुमी कितें नांव, संवसारांत पदवी, संवसारांत गिरेस्तकाय, संवसारांत हें सारकें करा. खंयसर तुमकां देवाची वळख कोणा तान मेळना थंय वचूंक
धैर्य घेनाकात. कोण तुमकां सरस्वतीच्या हातान घालता, कोण तुमकां रक्तल्याच्या सांबाळतल्याच्या हातान घालता, तांचे ऐका, धैर्यान ऐका, भियेनाकात. हांव सांगता. मुखार कितें म्हणालो निमाणे, सर्वेस्पोर तुमच्या पूर्वजांचो देव अब्राहम आसो, देव इसाक आसो, देव जाकोब आसो, हाणें म्हाका तुमचे शिंदाडले. हे म्हजें नांव सदांकाळ आनी फुडल्यो सर संतती. आतां हेंच नांव सदांकाळ. अब्राहमाक मात न्ही, इसाकाक मात न्ही, जाकोबाक मात न्ही, जुजेक मात्र न्ही, मोइजेक मात्र न्ही. हेंच म्हजें नांव सदांकाळ आनी फुडल्यो सर संतती. म्हळ्यार आमी आयल्या त्या संततीन, फुडल्या संततीचे आमी. फुडल्यो म्हळ्यार आतांच्यो आनी मुखार येवच्यो सर संतत्यो. ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतले. खंयच्या नांवान? जो आसा इरुवातनु अहेम हू आय एम यहोवा. हिब्रू भाशेन यहोवा. तेलुगान उन्नवाडनु. तुळव्यांत इत्तिनार उल्लेर ಏರ್ ಗುರುಕುಲತ್ ದೇವೇರು ಉಲ್ಲೇರ್ ದೇವ್ ಆಸ ದೇವರು ಇದ್ದಾರೆ. ಗಾಡ್ ಈಸ್ ಎವರ್ ಪ್ರೆಸೆಂಟ್ ನೆವರ್ ಆಬ್ಸೆಂಟ್. हांवें आमचे गॉड इज एवर प्रेजेंट नेवर एबसेंट. आनी हांवें तुमच्या मुखार दवरचें एक दाखलो वारें. कशें वारें तुमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक वयर पोंदा भितर भायर तुमच्या भोंवतणी पळय कितें म्हणटा तुमकां वेडो घालना आसा तशें उन्न वातानू म्हळ्यार इरू वातानू म्हळ्यार जो आसा तो हांव म्हणलो देव तुजे सवे आसा. खंयच्या रुपार? मोगा रुपार, स्वता रुपार, उजवाडा रुपार, आत्म्या रुपार, आनी कितें सांग काकुलते रुपार, शांती रुपार, कुरपे रुपार, जानव्या रुपार आनी शक्ती रुपार, जिवा रुपार, पवित्रपणा रुपार, विश्वासपणा रुपार, प्रामाणिकपणा रुपार. मागीर दुसऱ्या आस्पांत आमकां आयको मेळटलें कशें ताणें आपल्या परजेक सोडयलें मात्र न्ही, कशें ताणें नितळ केलें म्हणून. जालें गी 15वी ओळ परत वास. उपरांत देवान मोइजेक म्हळें तुवें इस्रायलीतांक अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पोर तुमच्या पूर्वजांचो देव, देव अब्राहम आसो, देव इसाक आसो, देव जाकोब आसो, हाणें म्हाका तुमचे शिंदाडला. हे म्हजें नांव सदांकाळ आनी फुडल्यो सर संतती ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतल्यो. देखो न्हू दुबाव आसचो न्ही. हांगा देवाचो आयकलां दुबाव आसून तूं आसाय जाल्यार ना तें चिंता तुज्या म्हज्या मतीन येवंकूच न्हू. तूं आसाय. जिन्येच्या पैनार सौम्या म्हजो कोर्र मोगत, जिन्येंतल्या हरी एका गरजा म्हजो बरो इश्ट. जिन्येच्या पैनार सौम्या म्हजो कोर्र मोगत, जिन्येंतल्या हरी एका गरजा म्हजो बरो. मागीर पुरे शब्द मागीर नियाळ करा. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका तूं सांबाळताय, म्हाका तूं सोडयताय. हाच्या दुसऱ्या वाचपांत पळय आनीक गुंडायक आमकां व्हरता. तें उदक तें काय म्हणटात आमकां कशें आमकां पवित्र करता म्हणलें देवाचें उतर दाखोवन दिता. कोरिंथीकारां बरयल्या पहिल्या पत्रांत वचो 10 वळी 1-6 पर्यंत वयर कितें बरयलां? बॉम्बे पुजे विरोध 17. देखून देवाची खरी वळख जाल्यार भाव भयणीनो वडोल हांवें जोरान सांगता तुमकां इल्लें हाल्लें जावं पुरो. देवाची खरी वळख जाता देव म्हळ्यार कोण आत्मा वय मू. आनी जिजून कितें म्हळें समार्याच्या स्त्रीक जॉन चॅप्टर 4:23 या 21-23 ऐका. जोनच्या वंजेलांत वचो 4:21 न्हू 26 पर्यंत. जेजून तिका म्हळें म्हजें उतर सत मान बाये ह्या दोंगरार जावं जेरुसलेमांत जावं वसनासतना म्हणटा देवाचें उतर. म्हाका हें सत कळ्ळी जाल्यार खंय सरी हांव देवाक सोदून वचना. ह्या खंयच्या तूं काडटो ना तो टेंपलांत त्या जाग्यार ह्या जाग्यार तो आसा म्हणल्यार हांव सत मानीन. कित्याक जंयसर हांव आसा थंयसर तो आसा, थंयसर खंयसर तो आसा ताजे सवय हांव आसा जाल्यार ताजें हजरपण तुजे सवय खंय गेल्यार केन्नाय सकाळीं 2 पारां सांजेर वास येता. दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं वसनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. तुमी नेणा आसलेल्याक आराधन कित्याक दोंगराक धांवतात फातर बेटोंक फातराक नमस्कार करूंक.
नेन आशिल्ल्याक तुम्ही आराधन करता देखून दोंगराक वेतात, नेन आशिल्ल्याक तुम्ही आराधन करता देखून पुलशेताक येतात, नेन आशिल्ल्याक तुम्ही आराधन करता ह्या जाग्यार त्या जाग्यार म्हणून जागे सोदून येतात, नेन आशिल्ल्याक तुम्ही आराधन करतात म्हळ्यार थंय गेल्यार मात्र आराधन म्हणल्यार चिंतून खाली थंय मात्र वचून आराधन करतात. पण जेजू म्हणटा आमी जाल्यार जाणा असलेल्याक आराधन करता. पण तो आमी जाल्यार हांव जाल्यार म्हणना तो, ताजे एक वटांत आशिल्ले, ताका वळखताले, ताका सत मानताले, ताजे थंय पवित्र जाल्ले, ताजे थंय सुटका सोडवून जोडुल्ले. आमी जाल्यार जाणा असलेल्याक आराधन करता, कारण सोडवून येवची जुदेव लोक कित्याक? पूण खऱ्या आराधकांनी आतां एका खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन कर, सतान तूं कर, आत्म्यान तूं कर, भक्तीन तूं कर, आराधन कर, सतान तूं कर, आत्म्यान तूं कर, भक्तीन तूं कर. आराधन कर बापा, आराधन कर ख्रिस्ता, आराधन कर पवित्र आत्म्या, आराधन कर त्रिएक देव. वसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो वेबाडून, वसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो वेबाडून. आराधन कर, सतान तूं कर, आत्म्यान तूं कर, भक्तीन तूं कर, आराधन कर, सतान तूं कर, आत्म्यान तूं कर, भक्तीन तूं कर. आज देव आत्मो देखून आत्म्यान ताका आमी आराधन, देव मोग देखून वर्त्या मोगान ताका आमी आराधन, देव उजवाड देखून तो दैवीक उजवाड आपणावन आमी ताचो आराधन करी, मोग करी. देव शांती देखून त्या शांती समाधानांत आसून आमी ताका आराधन करी. हें सकट केदां साध्य, तूं पवित्रपणांत आसतना मात हें साध्य. तूं आनी हांव खरेंच पवित्रपणांत आसूं जाल्यार हें सकट साध्य मोगान ताचें आराधन जाता, संतोशान ताचें आराधन जाता, शांतीन ताचें आराधन जाता. कांय आलसाय नासतना, पुरासाय नासतना ताचें आराधन जाता. कित्याक आराधन करता तूं न्ही, तुजे भितर आशिल्लो आत्मो, पवित्र आत्मो. देखून आयकोवया, बोंब्या पुजा पवित्र आत्मो तुजे ते आसल्यार तुका सतान आनी आत्म्यान करूंक तो पवित्र आत्मो वाट दाखयता. देव आत्मो देखून ताका आराधन करतले आनी सतान आनी आत्म्यान आराधन करची. खंयचीच वस्त हांव तुमकां सांगता, पवित्र आत्म्यान तूं भरलाय तर तुका तुज्या दोळ्या मुखार, ह्या कुडीच्या दोळ्या मुखार कितेंच आसची गरज ना. बरलाक तुवें दोळे धांपूनच हें मंदीर आसा न्ही, कितें तें मंदीर, हें मंदीर तुवें वापारीचें, हें मंदीर तुवें वापारीचें. दोळ्यांनी देखलां, कानांनी आयकलां, मोगाचो अनुभव जेजू खातीर. दोळ्यांनी देखलां तें, कानांनी आयकोना, मोगाचो अनुभव गाव जेजू खातीर. सतान आनी आत्म्यान आराधन करचें म्हळ्यार तूं आत्म्यान भरलाय तर हें जाता मंदीर. ह्या मंदिरांत ताचें आराधन जायचें, ह्या मंदिरांत ताची स्तुती जायची, ह्या मंदिरांत ताची सेवा जायची, ह्या मंदिरांत ताका महिमा जायची. खंयच्या मंदिरांत? कूड म्हणल्यार ह्या मंदिरांत. आनी तें केदां साद, तूं पवित्र जावन आसल्यार मात्र साद. तुजें मन नितळ आसल्यार मात साद, तुजें काळीज पवित्र जावन आसल्यार मात, तुजी चिंतनां उतरां भोगनां संपूर्ण तरान देवाक मानवाल्ली मेस्तवाल्ली जावन आसल्यार मात. आनी तो संतोश दुसरो पवित्र आत्म्यान भरिल्ली मरी कितें म्हणटा, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता, म्हजो आत्मो संतोशान, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता, म्हजो आत्मो. तो संतोशच दुसरो भाव भयणी. पवित्र आत्म्यान भरिल्ली मरी पळया, कित्याक पवित्रपणान ती भरिल्ली देखून.
नितळ निष्कळ निर्मळ ती देखून. आणि तो पवित्र आत्मा आयलेलो अर्थ संतोष. पावलांनी सिलास आसले बंद्यांत आसले वय मग पवित्र आत्म्यान भरिल्ले मोद्यान राती सकट गाढ न्हिद्यांत आसतना ते कितें करतात? ते कितें करतात? हालेलुया स्तुती गायेंगे हालेलुया म्हणून काही जैलांत स्तुती करना आसात. हे मात्र असली जाता. आणि जेन्ना पवित्र आत्मा ना तेन्ना पोर नकली देखो तांकां कितें वाचलें वयर कितें म्हणलां बॉम्बे पुजा विरोध 17 देखो न्हू तूं पवित्र आत्म्यान भरला तर कितेंच तुका वस्त गरज ना तुज्या दोळ्या मुखार. कित्याक आत्मोच तुका चलयता. ना बॉम्बे ना खंयचें तुका गरज ना. भावानो मोइजेचो सांगात धरून गेल्ल्या आमच्या पुर्वजांक कितें घडलें तें तुमी विसरनाय. आतां मोइजेक कोणें सांगात दिलो? सरस्परान सांगात दिलो वय मू. सरस्परान ताका सांगात दिलो देखून तो खंय गेलो? इजिप्ताक गेलो. आनी मोइजेक आयकल्या उपरांत सरस्पराचो मिसलोलो सेवाक मोइजेक आयकल्या उपरांत कोणें मोइजेक सांगात दिलो पळया ते कितें जातात? मोइजेक सांगात दिल्ल्या पुर्वजांक कितें घडलें तें तुमी विसरनाय. ती समेस्त कुपाचे सवळेक आसली आनी दर्यांतल्यान शबीतान उतरून गेली. पळया तशेंच मोइजे सांगत आसल्यांक कुपाचो आदार आसलो. कुपा वय मू दिसा कितें केलें मोडान कुपाचो आदार वय मू राती उज्याचो खांबो वय मू. आतां जेजूच्या सांगाता तूं आनी हांव आसल्यार मोइजे सांगत आसले इस्रायल परजेक देवाचो आदार कसो लाभलो पळया. तशेंच आतां आमकां मोइजे नाका एलिया नाका अब्रामी नाका जाकोबी नाका इजाकी नाका. आतां तुका आनी म्हाका आमकां कोण जाय? जेजू जाय. तर जेजूचो सांगात घेवन ह्या जोडून गेल्ल्या आतां एका तांकां कितें राखोन आसा? मोइजेची पटलावदारां जावन कुपांत आनी दर्यांत आनी समेस्त आनी स्नान घेतलें. पळय कुपांत तांणी स्नान घेतलें दर्यांत तांणी स्नान घेतलें. आतां दर्यांत स्नान घेतलें ते भिजिल्ले सांगा ते भिजिल्ले ना न्ही उतरायिल्लें वय मू. दर्यो विंगड जालो आनी उतरायिल्लें कोणें? सरस्परान मोइजे मारपाक वय मू. त्या वतां ती कितें केलें? सरस्परान उतरायिल्लें वय मू. कुपांचो मोडान वय मू उतरायिल्लें. त्या सावळ्यान ताणें उतरायिल्लें त्या दर्यांत ताणें उतरायिल्लें वय मू. उतरोवन म्हळ्यार कितें आमी पास्का म्हणटा. पास्का म्हळ्यार पास्का बेस्त म्हळ्यार तेंच उतरोवन. आतां मोइजेन तांकां उतरायलें. तुका आनी म्हाका आमकां कोण उतरयता? सर्ताच्या गुलामपणांतलें पातकांतलें कश्टांतलें आकांतांतलें पिडेशिड्यांतलें कंतींतलें बेजारांतलें निरासपणांतलें आनी खंयच्याय हें सर्ताच्या काळोखाच्या अंधकारांतलें तुका आनी म्हाका आमकां कोण उतरयता? जेजू तो उतरयता. देखून तांणी सकटांनी एकच आत्मीक काण सेवलें आनी समेस्त एकच आत्मीक उदक पियेलीं. दांपरो तांणी सेवलें आत्मीक कान कितें? मन्ना. सर्गांतावन आयिल्लें मन्ना. तांणी पियेल्लें आत्मीक उदक कितें? खडपांतावन आयिल्लें उदक. पूण तुज्या आनी म्हजें आमचें आत्मीक कान कितें? जेजून दिवचें आत्मीक कान कितें? देवाचें जेजून दिवचें आत्मीक उदक कितें? पवित्र आत्म्यांतल्यान उपजूंची कुरपेची झर. तांणी नितळ केल्या उपरांत ताणें आमकां कितें बसयलां? पवित्र आत्मा बसयला. ताका सत म्हणटल्यांच्या काळजांत कितें उमाळटलें? जो असो म्हणजे वर 7 आनी वळ 34. परबेच्या निमाणे आनी चड दबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजे चडशी येवं आनी पियों. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताच्या काळजांतान वळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. जेजू सत मानचे म्हळ्यार पळया न्ही जेजूक स्विकार केल्ल्यांक जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक तांच्या काळजांतान कितें उमाळटल्यो? खंयल्यो झरी त्यो? कुरपेच्यो झरी मोगाच्यो झरी शांतीच्यो झरी समाधानाच्यो झरी जानवाच्यो झरी शक्तीच्यो झरी सगळ्यो जिविताच्यो झरी. कित्याक म्हळ्यार मुखली वड सांगता ह्या कडपांतावन कितें आयिल्लें? तांकां उदक आयिल्लें. आतां तुजें आनी म्हजें आमचें कडप कोण मुखार आयका? आपणा सांगता पयणार वेतल्या कडपांतलें उदक ती पियेलीं. हय तांकां मोइजे सांगता आसल्यांक तांकां अरण्यांत तुवें मनाका वयलें
खडपातावन तुवें बोदाक वाळयले अरण्यत तुवें मन्ना खावयले खडपातावन तुवें उदाक वाळयले मोय भूक थांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या तान भूक थांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या दिबोळ म्हज्या भुकेल्या काळजा दिबोळ म्हज्या कडपात तांकां उदक येयलें आकाशांत सरकारांत तांकां मन्ना येयलें. ओके मुखार तें कडप म्हळ्यार क्रिस्त. आतां तुका आनी म्हाका आमकां तें कडप न्ही. आतां तुका आनी म्हाका आमकां कडप कोण मन्ना कोण मन्ना कोण जोन्स वंजेल आवस वर्सो ओल्ड 32 आनी 33 जॉन 6:32-33 कितें म्हणटा मन्ना कोण. आतां तूं तें मन्ना कोण देवाचें उतर सांगता ऐका. जेजून तांकां जाप दिली सतस हांव तुमकां सांगता सर्गीचो उंडो मैजेन तुमकां दिवंक ना. सर्गीचो उंडो तुमकां मैजेन दिवंक ना. बागार खरो सर्गीचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता. कित्याक जो सर्गीन तावन देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तसो देवाचो उंडो तांणी म्हळें सायबा हो उंडो आमकां सदांच दी. जेजू कितें म्हणलें जेजून तांकां सांगलें हांवूच तो जिवीत असो उंडो. जेजूच जावन आसा जिवीत असो उंडो म्हणजे ताजें उतार जावन आसा तें मानना तुज्या आनी म्हज्या आमच्या आत्मीक खाण मात न्ही ताणें तुका आनी म्हाका आमकां सत मानतल्यांक ताणें बसयलेलो तो पवित्र आत्मो जावन आसा. निरंतरी वळची ती जिविताची जर केदाळा ती वळटा तूं पवित्र जावन नितळ जावन जेन्ना तो पवित्र आत्मो तुजे ते येवन बिडार करता तेन्ना हें दोनी तुका खाणी मेळटा पिवांनी मेळटा. खाणी आसा खाण कितें देवाचें उतर पिवान कितें पवित्र आत्म्याची करपा जर पवित्र आत्म्या मेळचें हें भाव भयण त्या जाल्यार तुका आत्मीक घटाय तुजी आत्मीक बळ तुजें तुज्या आत्मीक जिवितांत तूं केन्नाय संवसाराक पळयनाय संवसाराचें खंयचेंच तुका कांयच आकर्शीत करना. हातूंत तूं दादोशी जाता ह्या पवित्रपणांतच तूं दादोशी जाता. जेच्या पांया तळा बसलेल्या मरये बरी ह्या पवित्र आत्म्यान भरलेल्या मरये माये बरी ह्या पवित्र आत्म्यान भरलेल्या दाविदा बरी. दाविदा तें पवित्र आत्मा आसलो वय पाताक केल्ल्या उपरांत तो पाताक रडल्या उपरांत ओडोल आयकलें तुमी ह्या गुन्या म्हटलं म्हाका देव नितळ कर हिसोपान म्हाका नितळ कर मागीर मात्र एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा वय की न्ही. ताजे उपरांत तो संवसाराक गेलो गी रावळ्या नारांत बसलो गी खंय कितें आशेता येता तुज्या मंदिरांत सौम्य रावता तुज्या काळजांत येता तुज्या मंदिरांत सौम्य रावता तुज्या ताका मंदिरांत रावूंक सरस्वतीची सोबाय पळोवंक आनी ताज्या मंदिरांत नियाळ करूंक तो आशिल्लो. पवित्र आत्म्यान भरल्या उपरांत एन्स जाता तुज्या आनी म्हजें आमचें चिंता या आशा एकूच म्हजी आशा एकूच म्हजी आश म्हजे जेजू सवे सदांच रावची एकूच म्हजी आश एकूच म्हजी आशा एकूच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवे असलें जिवीत तुवें आमी आपणायचें जाल्यार आतां एका फाटीं आयच्या शुभ वर्तमानाक वास लुकास वंजला वसव 13 वयर कितें बरलां तें गरजेचें. जिनी बदलिया आनी बचाव जाया जिनी बदलिया आनी बचाव जाया वाचून काड. त्याच वेळार थंय हजर असलेल्या पैकीच्यांनी थोड्या गलिलियागरांची कोबार सांगली. तांची बलिदानां भेटोवन आसतना पिलातान तांकां जिवेशी मारयल्ल्या विशयांतली खबर ती. तांकां जाप दिवन तो म्हणा लागलो त्या गलिलियागरांक तसलें भोगूंक मेळ्ळें देखून हेर समेस्त गलिलियागरां प्रास ते चड पातकी म्हूण तुमी चिंतात वे. पिलातान तांकां लागाड कान उडयलें ते पातकी म्हणून ते मेले गे. जेजू कितें म्हणटा बिलकुल न्ही बिलकुल न्ही हांव तुमकां सांगता. कितें सांगता पाताक रडून तुमची जिणी बदलल्या. मान उडयलें म्हणटा ते पातकी म्हणून जायना. दांबरो तांकां कुडींतलो तांचो जीव खाण तांकां जिशी मारलें जावं पुरो. पूण तुमी कुडींत जीव आसो न्ही पातकांत मरता जाल्यार हें कठीण भाव भयणी हें कठीण. कुडीचें मरण सगळ्यांक आसा. जल्मल्लो हर एकलो मरता वय की न्ही मरूंकूच आसा. पण हांगा जेजू म्हणटा तुमी
हांव तुमकां सांगता पाताक रडून तुमची जिणी बदलल्या करीत तुम्ही बदलल्या करीत पाताक रडून तुमची जिणी बदलल्या करीत तुम्ही समेस्त तांचे बरेच नाश जातल्या सिलयोन तोर कुसलोन पडून 18 जण मेल्ले जेरुसलेमांत आसले हेर समेस्त प्रास ते कितें चड गुन्यांवकार म्हूण तुमी चिंतात वे बिलकुल न्ही हांव तुमकां सांगता 2 दृश्यांत तो मुखार दवरता ते मेल्ले तांच्या पातका वरवीं न्ही त्यांनी तितले कठीणायन ते म्हणत कितें म्हणटात पाताक आदारलेले वरवीं तांकां ते फाव जालें गी बिलकुल न्ही पाताक रडून तुमची जिणी बदलले करीत तुमी समेस्त तांचे बरेच नाश जातल्या पळया न्ही देखून 2 नाश मुखार दवरल्यात आनी ह्या नाशा कारण आमच्या नाशा कारण कितें आमचें पाताक म्हण दाखोवन जालां जेजून आनी ते कशें पाताक म्हणलें तो रुजू करता मुखार ऐका तूं फळ दिनासतना वाडलाय ಬೆಳೆದಿದೆ ದೇಹ ಮಾತ್ರ ಬೆಳೆದಿದೆ ಬುದ್ಧಿ ಬೆಳೆಯಲಿಲ್ಲ ಆತ್ಮ ಕೂಡ ಬೆಳೆಯಲಿಲ್ಲ सांगना फळ दिनातलो अंजूर सोरू वय व्हडलो सेत हांवें सांगला न्ही आमच्या ट्रिनिटीन ताल्ले 2 दवरले व्हड जाले मागीर मुळा समेत उमटून कान उडयले लिच्ची सो एकलो रिच्ची न्ही लिच्ची आनी एक आसा थंय आतां मल्लिका म्हळ्यार मत्तिका म्हणल्यार बरी कितलीं वर्सां जालीं 2009 लायिल्लो आतां 2025 14 वर्सां जालीं आनी की फळ दिना आतां वेगी वचून कातरूंक गातो मुळा समेत आनी फळ दिवच्याक ती लावंक आसा भियेनाकात उपरांत जेजू तांकां ही ओपार सांगी लागलो एक मनशान आपल्या दका म्हळ्यान एक अंजूर रूख लायिल्लो तो ताचेर फळ सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका एकय मेळ्ळें ना हाच्या पयलीं हांवें सांगलां तुमकां रुखाक आमी लायल्या रुखार आमी फळ सोदून येता अंकरी आयल्या गी फुलां येयल्या गी पिंपरी जाल्या गी वाडल्या गी न्ही गी ह्या रुखार फळां नातल्या वेळार ताका कशें बघाचें ताणें लायिल्ल्या ताणें रोयिल्ल्या ताणें संवसाराक हाडन अस्तित्वाक हाडन तुका जल्म दिल्ल्या कालें शिताक खार दनीक भार जावन जिवंगी ताका कशें आतां रूख म्हळ्यार ते काल दाखलो मात्र जेजू उलयता ह्या रुखा विशयांत ह्या मंदिरा विशयांत देखून हांवें सांगलें पवित्रपण तुवें जोडलां तर पवित्रपणाच्या संतोशान तूं आसा जाल्यार तुज्या दिश्टीन तुज्या उतरान तुज्या भोगणांनी तुज्या कर्ण्यांनी हर एकांत तुवें देवाक महिमा दिवंक आसात मात्र न्ही ती फळां काल सांगली न्ही गी ती फळां देवाच्या राजाची फळां कितें पवित्र आत्म्याची सर फळां तुवें तुजें तें उत्पन्न करूंक आसात उत्पन्न करन त्या फळां मुखांत ताका महिमा दिवंक आसात तीं फळां आनी ती फळां दिनातल्या वेळार तो मालीक कितें म्हणटा आनी 1 वर्स म्हाका दी जावं परत देव आनीक अवकाश दिता कितल्यो वस्तू रितीर केल्यार कांय फरक पडना पातळ पडल्या पावसा बरी ह्या रेड्याच्या पाटीर पडिल्ल्या पावसा बरी जावंक पुरो आनी एक अवकाश दिता कोणा निमान अवकाश ताजे उपरांत हांव म्हणटा आमी बदलना जाल्यार दिल्लो तो नाश 2 नाश दाखयले मू तसो जातलो आमचो नाश म्हूण देवाचे उतार आमकां सत्राय दिता देखून भावा भयणीनो ह्या पवित्रपणाक एकच वाट देवाच्या उतरा वरवीं आमी नितळ जाता जेच्या आमल्या रक्ता वरवीं आमी धुवन आमच्या पातकांत धुवन आमकां पवित्रपणाक तो वाट उक्ती करता देखून सदांच त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक जेचे एकवटांत आसून जियोंक आनी कितें देवाक मन वता तेंच करूंक तसो सरस्पो देव ताच्या पुता जेजू क्रिस्त मुखांत ताणें बसयलेल्या त्या पवित्र आत्म्याद्वारे आमकां हें पवित्रपण जोड दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन घेऊन आम्ही आयल्या बापा ओपळून बेटांत तुका भक्ती पळासो करतो बापा स्वीकार तो करे बापा काणीक घेऊन आम्ही आयल्या बापा ओपळून बेटांत तुका भक्ती पळासो करतो बापा स्वीकार तो करे बापा म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपतेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेके सभेच्या आदाराक सगळीच पौर मानून घेव सर्गीच्या भोव मोगळ्या बापा कडाप म्हणल्यार तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं तुवें आमची पातकां धुवन तुवें आमकां पवित्र केलें
मात न्हय तुज्या उतरावरी तुवें आमकां नितळ मन, नितळ काळीज, नितळ चिंता, तशें नितळ जिवीत जिवची वाट दाखयलाय. तुका ह्या फुडां सगळ्या काळजा मना सक्तीन आत्म्यांचो जमो करूंक आनी कितें तुका मानवाता तेंच जिवीत जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पवित्र ससनाच्या देवा, सर्व खाली आनी सर्वांत तेंचे तू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कैदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुस्तार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पावन ताणें उगड्या पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र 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 दळभराचो सर्वेस्पो तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा, तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता जय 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 जय. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुमेंत क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरा सोसूंक वेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ते समर्पणची. तेच बरी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हणून तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेत. तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान सोसणें करारचें रगत पदकाचें बक्षण मेळच्या तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावरता सगट परगट Jesu जीवन जाला, Jesu बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणासून मी भक्तीपण उडा आस करता. हांव जिवीत सोंडे सडवणची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. जेजूची कोण रगत सोदला मातसो मेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पर के प्रिती म्हणजे विस्तारलेले तुजे पवित्र म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तुमी सोडवून वळखल्या बावट त्यास आमचे बावट गट करतीर कर त्यासे कोटान आमी जे शंकर त्यास उजवाडान आमी सला शंकर आनी तसं दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असो बरो सुदरून कोण मेळ्ळे आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टागती मेळ्ळ्या सुमेस्त तांकां तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा सुमेस्त तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कोमरे देवाची मे सांगाती बागेन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्या आनी सगळ्यां भक्तां बराबर सोसण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्या पक्षेता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परां सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सर ताच्या खोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाचे आशांतले मारे कारकाचे पिडेशिडेंतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तुझे सर तिच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्ती काय कुशल काय आनी तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे येणे भरोशानत त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतें सर पातकांतले तूं आमकां सुटें सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्म तांबळ्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशेबार तिकान आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे तें राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुमियाची शांती सदां काल तुमचे समे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक येता ती आमच्या जरतेन कॅस साडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलेकेन वकात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शिळी संवसाराच्या नेमासोरांचे पाप काडटा ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमिया ती तुमच्या भितर म्हाका पावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू तुझ्या मोगात जियेता सुम्या तुझो मोगता तुझ्या मोगात जियेता करते कोणी भक्ती कोणी तुझ्या सेवेक हांव रावता करते कोणी भक्ती कोणी तुझ्या सेवेक हांव रावता आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवसो आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवसो विश्वास करून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व विश्वास करून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व सुम्या तुका आशेता तुज्या दयेन हांव लालता सुम्या तुका आशेता तुझ्या दयेन हांव लालता कृपा तुजी उर्बा मोजी तुझ्या वाटेन हांव सरता कृपा तुजी उर्बा मोजी तुझ्या वाटेन हांव सरता आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवसो आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवसो विश्वास करून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व विश्वास करून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व सुम्या तुका हांव मानता उडवी तुजी बी हांव गायता सुम्या तुका हांव मानता उडवी तुजी बी हांव गायता अर्गां बेटो महिमा दिवन नांव तुजी हांव गाजयता अर्गां बेटो महिमा दिवन नांव तुजी हांव गाजयता आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवसो आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवसो विश्वास करून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व विश्वास करून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व प्रार्थुया
बापा वर्तो संतोष आज आमकां तुज्या उतरा वरवीं तुवें आज आमकां दोन नितळ केल्याय मात्र न्ही, तुजी खरीं भुरगीं जावन जिवंक तुवें आमकां वाट दाखयल्याय आनी तुज्या पुताच्या ह्या संवसाराक दान ताज्या रक्ताच्या वरणे वरी कुर्साच्या मरणा वरी तुवें आमकां आमच्या पातकां बसून परत तुजी भुरगीं म्हण स्विकार केलें आनी त्या पवित्रपणाची वाट तुवें आमकां दाखोवन दिल्याय. देखून सदांच ह्या पवित्रपणान जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर तशेंच हांगासर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा.